म्हजें नांव सिद्धार्थ सगुण गांवकर आनी आयज हांव बिनविरोध अध्यक्ष म्हणून निवडून येयल्लो आसा। आयज आमचें इलेक्शन जाल्लेलें आसा आनी तितून अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सेक्रेटरी, असिस्टंट सेक्रेटरी, मागीर ट्रेजरर आनी मेंबर्स आसा सगळे आनी एडवायजर हे बिनविरोध सगळे निवडून येयलेले आसा। तशेंच आमी ह्या फुडें हे देवस्थानाचें कितें बरें आसा कितें आहा तें सगळें मेळोन आमी काम करतले। हे खातीर आमी कमिटी हे केल्लेली आसा आनी आमकां फूल महाजन येयलेले आसलेले तेंच्यांनी आमकां बरो सपोर्ट केलो आनी बिनविरोध आमची कमिटी निवडून येयलेली आसा फॉर दॅट फाय 2028 3 वर्सां खातीर। आज तुम्ही ह्या कमिटीचे सेक्रेटरी म्हणून निवडून आयल्यात जालिंदर गांवकर। आयज जी ही इलेक्शन जालें त्या इलेक्शना खातीर खंयच्यान तुमचे महाजन येयल्ले आनी हे इलेक्शन कशें जालें आनी तुमकां ह्यान फुडें ह्या देवस्थानचें कार्य तुमकां कशें करपाचें आसा? तर म्हजें नांव जालिंदर नामदेव गांवकर। हांव ह्या देवस्थानचो सेक्रेटरी म्हणून म्हाका बिनविरोध निवडून काडलेलो आहा। हांव फाटीं 30 वर्सां ह्या देवस्थानचो 30-35 वर्सां जालीं ह्या देवस्थानचो सेक्रेटरी म्हणून काम करता हांगा। तर आजच्या ह्या सभेक 170 ते 175 महाजन उपस्थित आसलेले आनी तेंच्या अंडर ही आमची सभा जाली आनी ह्या सभेक कारवार, होन्नावर, देवगड, मालवण आमच्या प्रत्येक गोंयाचे सगळे वास्कोच्या पोतान ते आमचे काणकोणच्या पोतान आमचे सगळे महाजन आयज उपस्थित आसलेले आनी हे देवस्थानचे इलेक्शन करता आसतना आमकां सगळे महाजनांनी उपस्थित 175 महाजन उपस्थित आसलेले तेतून सगळ्यांनी आमकां बरें सहकार्य केलें आनी जेन्ना अध्यक्ष पदा खातीर पयली निवडणूक जाली तेन्ना श्री सिद्धार्थ सगुण गांवकर हेंची बिनविरोध निवडून घातली तेंच्यांनी। त्या बद्दल हांवें मागीर लोकांचे आभार मानले। आभार मानपणे लोकांनी सांगलें कितें ही कमिटी पळय आमची आहा फुडले कोण आहा तितलीच आमी कमिटी बिनविरोध निवडून हाडुया। तरी आसतना आमी कितें केलें पोस्ट वायज इलेक्शन घेतलें। दुसऱ्या पोस्टार हांव जालिंदर गांवकर हेची सेक्रेटरी म्हणून बिनविरोध निवडून जाली। तिसरो आमचो अनुज पुंडलीक गांवकर हो आमच्या देवस्थानचो ट्रेजरर म्हणून बिनविरोध निवडून येयल्लो आहा। त्यानंतर सीताराम यशवंत गांवकर हो ह्या देवस्थानचो एटर्नी म्हणून बिनविरोध निवडून येयल्लो आहा। त्यानंतर आमची सब कमिटी जाली। बाबली शिवा गांवकर वो वायस प्रेसिडेंट म्हणून बिनविरोध निवडून येयलो। त्यानंतर विनायक कालिदास गांवकर उपसेक्रेटरी वायस सेक्रेटरी म्हणून ह्या देवस्थानाक बिनविरोध निवडून येयलो। त्यानंतर तुकाराम सावळो गांवकर वो वायस ट्रेजरर म्हणून आमच्या देवस्थानाक बिनविरोध निवडून येयलो। तशेंच विघ्नेश दिगंबर गांवकर वो वायस एटर्नी म्हणून ह्या देवस्थानाक निवडून येयलो। तशें उपस्थित महाजनाक आमी जेन्ना रिक्वेस्ट केलो जेन्ना आमकां कमिटीचे 2 एडवायजर जाय म्हणून बरे कमिटीचे तेन्ना त्या उपस्थित महाजनांनी श्री गुणा रामदेव गांवकर हो देवस्थानचो सगळ्यात व्हडलो अध्यक्ष सगळ्यात व्हडलो महाजन आहा सिनियर महाजन। तसोच धर्मा काशीनाथ गांवकर हो देवस्थानचो सिनियर महाजन आहा। हेंकां लोकांनी देवस्थानचे एडवायजर म्हणून तेंकांय निवडून काडलेले आसा आनी तेंचो एडवायस घेवन आमी आमची कमिटी फुडें चलयतली। आमचें देवस्थान बरे भशेन चलयतले आनी देवस्थानाक जे उत्सव आहा ते तेंचे सगळे तेंचे दोगांयचे आमी एडवायस घेवन हे सगळे फुडें काम करतले। देवस्थानच्या अंतर्गत श्रीदेव कुळकार, श्रीदेव रवळनाथ, श्रीदेवी भूमिका आनी श्रीदेव बेताळ ही 4 देवस्थानां येता